what are the challenges that you feel is there? You can see that compound work. Yes, sir. This whole road is available, Maharashtra. Okay. अंकित आप इससे बात कर रहे हैं ना, वो बॉय से बात कर रहे हैं, वो छोड़ के पूरा ये रास्ता पूरा ओपन कर सकते हो ना, ये आप ओपन करो और वो साइड में वो ओपन करना पड़ेगा, वो भी दिखा हायवेचो रिव्यू घेतिल्लो ऑन द 6-वे लोन. बेसिकली वे 2 स्पॉट्स दे आर लुकिंग एट क्लोजर. आम्ही काल आमचे इशू मांडिल्ले की क्लोजर नाका आनी क्लोजराचो ऑल्टरनेट कितें आसूंक शकता, कित्याक गोंयकारांक ह्या कामान त्रास जावंक जायना. हांगा जे रस्ते बांदता ते कॉन्ट्रॅक्टर हांगाचे न्हय, पूण एका जाग्यार हांगाचे सेंटिमेंट्स कळचे ना. एक म्हणल्यार टुरिजम सिजन सुरू जाला आनी एक आमचे लोकल रेजिडेंट मुवमेंट, फक्त पर्वरकार आनी पिलायनकार आनी म्हापशेकार म्हणून न्ही, पूर्ण गोंयकार हो स्ट्रेच यूज करता. जेन्ना ऑल्टरनेटीव आसा जाल्यार PWDन तें लक्ष घालें जाल्यार ऑल्टरनेट लेन तयार जातात आनी स्मूथ ट्रॅफिक फ्लोय जाता. हाज्या खातीर काल जी आमी मिटींग ऑफिसान घेतिल्ली, ती मिटिंगेचो मुद्दो आज ऑन सायड येवपाचो आशिल्लो 2 गोश्टी खातीर. प्लॅनिंग म्हणटा जें ऑफिसान बसून केन्नाच जायना, प्लॅनिंग म्हणटा तें रस्त्यार येवनूच पळोवन घेवचें पडटा. आमच्या बरोबर आज कलेक्टरूय आयल्या, PWDचे ऑफिशियल्सूय आयल्या, आमचो म्हापशेचो म्हजो मित्र डेप्युटी स्पीकर बाब जोशुआ आसा, डेप्युटी सरपंच पिलेंचो बाब अजय गोवेकर आसा, बाकी सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स आयिल्ले की सगळ्यांचें काम तांणी समजून घेवन करपाक इफेक्टिवली विथ द वे वी हॅव स्पोकन अँड वी हॅव स्पोकन टू आवर कलेक्टर. There are ways and means right from Porvorim Bazaar to here without closure to find ways. So दोनूच स्पॅना कडेन त्या सायडीक पर्वरीम बाजारा कडेन खंय जंय त्रास जाता, वी हॅव सजेस्टेड टू देम की रातचे 9 ते सकाळी 5 तांणी काम करचें. वयलो टायम रस्तो ओपन दवरचो सकाळी. ज्या तरेन ट्रॅफीक मुवमेंट सद्या चालू आसा आनी पीक ट्रॅफीक मुवमेंट चलता, हें समज केलें जाल्यार खंयचोच भितरलो एरिया हो लोड घेवंक पावचो ना. हेवी व्हेकल्स आमी तांकां कारसवाडा कडल्यानूच डायवर्ट करपाक लायले, पूण आमच्यो ज्यो बारीक ते 2 व्हिलर आसा, गाडयो आसा, जे मुवमेंट डेली आमी ट्रॅफीक करतात प्लस ट्युरिस्ट, तांचे मुवमेंट स्मूथ करपा खातीर आज पूर्ण थंयच्यान हांगा आमी आतां RG हॉस्पिटला कडेन आयले. वी हॅव वॉक द होल रूट टू एन्श्युअर दॅट एवरी प्लेस इज बींग सीन. सर्टन स्टेक होल्डर्स वी हॅव स्पोकन टू, ज्यांचे आमी नॅशनल हायवे कडेन उलयल्या की तांचे समज कंपाऊंड काडचो पडटा, कितेंय करचें पडटा टू क्रिएट एक्सेस, जाल्यार तो जातकर परत त्यांनी रिस्टोर करून असा तसो दिवचो पडटलो. आम्ही कलेक्टराक रिक्वेस्ट केला की कालची आणि आयची मेळून 1 मिनिट करा, विच हॅज टू बी शेअर्ड विथ द PWD मिनिस्टर अँड ऑनरेबल CM, फॉर विच वी नीड टू एन्श्युअर की हे रस्ते न बंद करता देर आर सोल्युशन्स विच वी हॅव शोन. ओनली इफ रिक्वायर्ड वी नीड टू एस्केलेट इट विल टॉल. आय विल ऑल्सो ब्रीफ CM अँड द PWD मिनिस्टर ऑन दीस. पण जोशुआ आनी हांव येवपाचो एकूच हेतू आशिल्लो की एकदां हें सोल्युशन बंद करया. थंय खंय तरी बसतात रोड क्लोजर म्हणटात. हे रोड क्लोजर म्हणटकीर जे फियर अँड एन्झायटी इन द पीपल, ते फोन मारता आमदारांक, ते आनी कोणाकूच फोन मारना. आमदार कितें रिप्लाय दितलो? आनी भितरले रस्ते जेन्ना सगळे हे प्रॉब्लेम आसा ते ताणें अजून करूं ना. सो सगळे भितरले सर्वीस रोड हॉटमिक्स जावचे. तातूंत बाब दिगंबर कामतीन ऑलरेडी एक्सपर्टायट करून भितरले कामां टेंडर करून काडली. जाता तितले बेगीन ती कामां चालू जाली जाल्यार भितरले रस्ते ओपन जातले. वी हॅव गिवन देम सोल्युशन फ्रॉम पोरवरीम बाजार टू हियर विच वील अलाव देम टू वर्क बाय युजींग द रोड इन द रायट वे. सो इन्फ्रास्ट्रक्चरचे चॅलेंजीस आशिल्ले ते म्हाका तरी दिसता PWD ऑफिशलाक सविस्तर आमचें पूर्ण कॉपरेशन आसा. बट एट द सेम टायम प्रॅक्टिकली तांणी समजूंक जाय की ती एक लायन मारली की हो स्पॉट आनी हो स्पॉट 3 म्हयन्यांक बंद जातलो. ही बंद जालें जाल्यार देल बी हॅवक अँड क्रायसीस इन द लोकल पर्सन. लोकल मनशाक वाट आसची ना फुडें वचपाक आनी आमकां पडला गोंयकारांचें. ताज्या खातीर जो विशय आमी आज आसा प्रॅक्टिकली तांकां दाखयला, कलेक्टर बाबाकूय दाखयला, तांचे पूर्ण ऑफिशल्सांक दाखयला, तांकांय पटलां. They have promised that they will immediately start the work whichever the permissible areas are, which will allow for smooth flow of traffic without stopping it. So एक कोकेरो टू छत्रपती ते बंद करून सोदताले, तांकां आतां ऑल्टरनेट दिलो. पर्वरीम बाजार टू ते वयल्यान ODP रस्तो जंक्शन, थंय तांणी प्रॉब्लेम आशिल्लो तोय सॉर्ट आउट करून दिला. सो म्हज्या हातून म्हाका दिसता जोशुआनी हांवें सकाळच्यान तांकां पूर्ण ऑल्टरनेट्स दिल्या. कलेक्टराक सांगलां हे दोनूय हेचे मिनिट्स कर आनी सबमीट इट टू द गव्हर्मेंट अलॉंग विथ द डिपार्टमेंट्स विथ क्लियर डायरेक्शन्स. Lot of sites traffic is vehicles are being parked. Directions have to be issued to traffic to stop this particular parking जावपाचेंच ना. ऑल्टरनेट रोड टेम्पररी नेक्स्ट 4 म्हयन्या खातीर तांकां काडचें पडटलें, पूण हांगा ट्रॅफिक अलाव करनाका विच इज डिस्टर्बिंग द नॉर्मल फ्लो. आमच्यो गाडयो एक कडेन रावच्या पेक्षा इट इज इम्पॉर्टंट गाडयो स्मूथ फ्लो जावच्यो. सो स्मूथ फ्लोक प्रायोरिटी दिवची पडटली आनी पार्किंग ऑल्टरनेट पळोवचें पडटलें. बाब दिगंबर कामात आयिल्लो तेन्ना आमी ते भितरले काप्रेश्वरा कडेन रस्तो सांगिल्लो. दुर्दैवान आतां पर्यंत तांणी केल्लो ना. सो परत नॅशनल हायवेक आनी स्टेट हायवेक रिक्वेस्ट केल्या
की हे रस्ते जे सर्वीस रोड्स आसा ते इमिजिएटली क्लियर कर. तांच्या कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट केला की पंचायतीक बरोबर बसून सुकूर पंचायतीक बसून ट्रॅफिकाक घेवन जाल्यार रोड परत रावंड मारात की तांकां लोकल खबर ना, लोकल ट्रॅफिक खबर ना, लोकल मुवमेंट खबर ना. तांणी पर्वरी पुरते न्ही आहे, सालिगांव पुरते न्ही आहे, आल्दोनच्यो गाडयो पर्वरीच्यान येता, म्हापशेच्यो गाडयो अश्यो येतात, कालांगूट आनी थंयच्यो येता, पेडणेच्यान येता, बिचोलेच्यान येता, सांखळेच्यान येता, तशेंच हांगाच्यान सावथ आनी नॉर्थाक वता. वाट खंय आसा. आनी हें काम करता आसतना फूल कॉपरेट करता आसतना वी आर कम विथ व्हेरी कन्स्ट्रक्टीव आयडियाज both of us, which I think the government, I mean the department needs to implement, for which if the ideas are implemented in the right way, there will be no stoppage of these particular areas. आणि मिनिमम स्टॉपेज जी जावची पडटा त्या सायडीक ती रात ते सकाळ केली. कलेक्टरांनी बरी आयडिया दिल्ली आसा दॅट हाऊ इट कॅन बी डन विदीन द परमिसिबल थिंग्स. आय थिंक दे हॅव टू स्लायटली स्पेंड अ लिटल मोर, which I think there is a issue within the contractor wanting to spend and not to spend. That is national highway issue, which I think PWD minister will clear. पूण थोडे तांणी पयशे म्हणून रस्ते एक्स्ट्रा करचे पडटा. विदाउट क्लोजर हो काम सोंपता. सो म्हजें एकूच आसा की आमच्या दोगांच्या हाजे म्हायती प्रमाणे आनी इन्स्पेक्शना प्रमाणे विदाउट रोड क्लोजर ऑल्टरनेट्स आर देर विच PWD will have to implement for ease of people, especially our गोंयकार्स. ना आमी PWD उलयले आनी न्ही एग्री ना काय जाय ते, पण आमकां काम रस्तो आमी बंद करून दिवपा ना इन द मॉर्निंग आवर्स. कित्याक थंय सॉलीड प्रॉब्लेम जाता. ही सगळ्यांक जाणीव आसा आनी ही जाणीव लोकल MLA आशिल्ल्यान, लोकल MLAs आशिल्ल्यान आमकां चड लागता. ती फोन कॉल्स आमकां सकाळीं संक येता, रातचे 12 आमकां फोन कॉल्स येतात. नोबडी इज आन्सरेबल अदर दॅन द MLAs who are here. Then we need to make the people in department, the officials answerable through the products which give answer to the problems which people, common person faces. नॉर्मल गोंयकार प्रॉब्लेम्स हो फेस करता, नॉर्मल ट्युरिस्ट येवन जो फेस करता ताका फेस जावचे न्हय ताज्या खातीर तांकां सोल्युशन दिल्लें आसा. म्हाका दिसता PWD has already understood and they are very positively looking at it and they will implement it is what I feel to get these things going. कलेक्टराक रिक्वेस्ट केल्या बेगीन मिनिट्स करून डायरेक्शन दिया फॉर वीच हे स्पेशली पळय कितल्यो गाडयो रे, अर्द्यो गाडयो तुमी पळयल्यो जाल्यार फक्त थंय पार्क केल्ल्यो आसा. ती पार्किंगूच काडली, ही मुद्दम भायर पळयात जाल्यार एक लेन सुटली मरे. सो ह्यो थोड्यो सजेशन्स आमी दिवपाचें काम इम्प्लिमेंट करूनय घेतले. वी विल एन्श्योर दॅट विदाउट स्टॉपिंग वी विल गेट दीस पॉयंट. टेम्पररी तुमी रोड वायडन करता पळय, इलेक्ट्रिसिटी पोल आनी ट्रान्सफॉर्मर ताका कशें करतले तुमी? कितें आतां इंटर डिपार्टमेंटल कॉर्डिनेशन जावपाची गरज आसा एंड आय हॅव रिक्वेस्टेड नॅशनल हायवे नॉट टू इंटरवीन एंड डू इट अलॉंग विथ द कलेक्टर. इलेक्ट्रिसिटी आमकां आज कितें सांगता, आमी म्हणलें वायरी कित्याक काडूना, तुमी अंडरग्रावंड केलें न्ही रे. तो म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टराचो स्कोप आशिल्लो तो जाणें हायवे केला, आमी ऑलरेडी कमिशन केलें अंडरग्रावंड, तांणी वयलें काडपा जाय. सो तांणी जबाबदारी दुसऱ्याचेर घालता. एंड ऑफ द डे इट शूड बी अ क्युम्युलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो आय थिंक नॅशनल हायवे वील इंटरवीन एंड गेट द नीडफूल डन. तांणी डिपार्टमेंटल मिटींग, इंटर डिपार्टमेंटल मिटींग मागून घेता आमी सांगलें अलॉंग विथ कलेक्टर एंड डू इट. वील रिजॉल्व इट ना. मागीर पार्किंगाचे आसा पळय, आतां पार्किंग लोक गाडी घालता, काय काय रेसिडेन्शियल सुद्दां आसतले तेंचे मागीर पार्किंगा खातीर कितें अदर ऑप्शन? हांव तुका प्रश्न विचारता, मुवमेंट ऑफ ट्रॅफिक इज इम्पॉर्टंट ऑर पार्किंग इज इम्पॉर्टंट? तूं सांग. तूं मिडिया, तूं भोंवता त्या टायमार आमचे रेजिडेंट समजून घेतले 4 म्हयन्याचो प्रश्न. 4 म्हयन्याक ऑल्टरनेट पार्किंग मागता आमी आनी तांकां खंय झोन जाय जाल्यार आमी चौगम रोडार माग करून दिले. तशें हांगा खंय झोन जाय जाल्यार अलॉंग विथ पंचायत वील सी. पूण ताज्या खातीर आमचो हो हक्काचो जागो म्हणून रस्त्याचो जागो तो. सो सद्या 4 म्हयन्यांक एडजस्ट करपाक कितें जाय, अलॉंग विथ पंचायत वील हेल्प देम आउट. लेट द रेजिडेंट्स मीट द रिस्पेक्टीव पंचायत्स. पंचायत वील टेक अप द इश्यूज, वील हेल्प देम. दॅट इज नॉट अ इश्यू. बट रस्तो म्हणटा तो वचपाक आसपाक जाय. तर थोड्या जाग्यांचेर एबंडंट व्हेकल्स दिश्टी पडटा. Abandoned vehicles are there, Ankit. Please issue direction. We have spoken to CM. CM has seriously taken this issue throughout the state. But there are still private vehicles. So along with the police, I think you can take a report and ask to be lifted and kept at one place. सारकें ना तुझे? Thank you. अक्षय. तुमकां कितें खंयच्या जाग्यार अशें तुमकां नोटीस अशें तुमी केल्या? Very positive discussion today with Honorable Minister Bob Rohan County, who's a local MLA of Porvorim constituency, along with Ankit Yadav, who is the collector north. तशेंच C Mr. Kamath, Vice Deputy Sarpanch of this village panchayat Bab Ajay, and बाकीचे सगळे पोरवरचे पंच मेंबर and बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक. Most importantly, I want to stress that a lot of people travel to Mapsa, from Mapsa and from Panjim to Mapsa for work. जायते जाणांनी आमकां फोन जायते फावटी केलेलो आसा. आयज सकाळी सुद्दां फोन आयिल्लो आसा
की ह्या पोरवरच्या ट्रॅफिक अरेंजमेंट्साचे कितें आसा विचारलो. वॉट इज द फ्युचर, वॉट इज द प्लॅन. Along with my dear friend Bob Rohan Kaute, we have been monitoring on telephone for the last so many months. What can we do, how can we do. मुद्दामूच तेंच्यांनी आमकां ह्या कालचे मिटिंगेक afयले so that we can also give one few inputs. I want to stress that I am one of the few MLAs who drives a car every day. Every day I drive. I use this road on a regular basis. Even if I have a driver, हांव ड्रायव्हराक कुशीक दवरून हांव गाडी चलयता, स्वता गाडी चलयता म्हाका कळपा खातीर लोकांचे सेंटिमेंट्स कितें आसा, लोकांक कशे त्रास जाता. So when I drive a car, I understand things from a different perspective. त्या कारणाक I was able to give certain inputs to the department, to National Highways, to collector and to Rohan Bab as to how we can figure a way out. Kokero Circle has been a big hindrance to people coming from Chogam Road. It is decided today that Kokero Circle जो आसा, which is not commissioned anymore, signals आसा तेजे, that will be completely removed. So that waste of time that takes place over there, that will be eliminated. It will allow a smooth flow of traffic. Similarly, plan for pier number 14, 15, 16 along with collector has been decided. Again, we are here in front of Mall de Goa, RG Hospital. Here also solutions have been come. So I as a MLA of Mapsa not only speak for the people of Mapsa but all the people that live on this side of the highway or this side of the work. कित्याक जायतो लोक पणजे वयता, डेली वयता, जायतो लोक पणजेच्यान मोपा वयता, तांकां हांगा ऑलमोस्ट 40 ते 50 मिनटाचो ट्रॅफिक जॅम तांकां गावता सकाळच्या वेळार आनी सांजच्या वेळार. सो इन ऑर्डर टू रिलीव दीस issue, we are working together to make sure that everything is seamless, so there is no road closure, as Rohan rightfully said. आमचे कडेन आतां टायम ना, सीझन तेकलेलो आसा, there is no time to have a road closure. इवन तो ओ कोकेरे पडलो तुम्ही सजेस्ट केला पळय तो टेम्पररी 4 महिने खातीर असो. No, एकदा तो पूल जालो, there will be no need for that. The traffic flow will change once the highway is complete. So that they are completely removing that circle from it. They will restore it again. No, I don't. That is their plan. If they require it, they will restore it. तर माड्याकडे जर डाऊन द रोड फूल चेक राहिला रोडाचेर, 2 व्हीलर ब्रेक मारल्यार पडटा भितर ना, ते एक्सिडेंट 8 दिसा भितर करता म्हणून आश्वासन दिलेलें आसा. आमकांय खबर आसा फाटले 4-5 दीस जाले बरोच पावस पडटा ड्युरींग द इवनिंग सेशन आनी दीस कॉन्ट्रॅक्टर हॅज बीन वर्किंग इन द इवनिंग, रातचें काम करतात. सो दे हॅव नॉट बीन एबल टू वर्क. दिवाळीचे 2-3 सुटी आसा, तेंचे स्टाफ गेलेले आसा ऑन दिवाळी ब्रेक. सो ही हॅज अशोर्ड विदीन द नेक्स्ट 8 days एवरीथींग वील बी रिस्टोर्ड. इन्क्लुडींग दोज बाकीचे रोड जे आसा ऑक्झिलरी रोड्स, जशे म्हापशाच्यान बाब तिकल्याचे पेट्रोल पंप टू डॉक्टर पिंटो रोजारियोस हावस, तो ट्रॉय स्ट्रेच हॉटमिक्स जावपाचो आसा. सो दॅट इज पार्ट ऑफ दीस टुडेज डिस्कशन. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.